माझ्या वतीन स्वागत करता आणि आज एक विषय तुमच्या समोर उभा होता। आज उटाळ संघटनेचे अध्यक्ष प्रकाश वेळी आणि प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन म्हणजे काय आरोप केले ताजी एक स्पष्टता तुमच्या सगळ्यांना देऊची प्रेस कॉन्फरन्सच्या माध्यमातून केवळ प्रशासक नाही तर गोंयभरच्या जनतेक कळपाच्या दृष्टिकोनांतल्यान हांवें सांगपाक जाय। विशेष करून म्हजसारको सामान्य कार्यकर्तो 96 पासून गाकुवेक जी मुवमेंट आसा गावडा वेळीपावी कुणबी ह्या लोकांना जस्टीस मेळची म्हणून हांव स्वता काम करतां आणि तातूंतल्यान म्हणजे बाबूसो गांवकर जर्मी इवन बाबू कवळेकर बाकीचे अनेक जे नेते आसा ते ह्या सगळ्या लोकांनी हे काम सुरू केलें। अशा वेळाचेर गाकुवेची मुवमेंट आसली त्या वेळाचेर प्रकाश वेळी मात्र नाशिल्लो 2036 आणि 2003 सालाक गावडा वेळीपावी कुणबी ह्या 3 समाजाक स्टेटस मेळ्ळो आणि त्या उपरांत जो संघर्ष सुरू जालो तो मूलभूत अधिकार जे मेळचे त्या दृष्टिकोनांतल्यान आणि त्यानंतर 2004-05 सालांत मध्यंतरी काळखंडांत उटा हे संघटन संस्था युनायटेड ट्रायबल अलायन्स असोसिएशन ही संस्था सुरू जाली। तसो वास्तवीक हांव मेंबर ना उटा ह्या संघटनेचो हांव मेंबर ना पण 2005 सालाक हांव आमदार आणि जे वास्तवीक हांव 2004 सालापासून 2002 पासून दोनचे इलेक्शन लढयले आणि त्यात सक्रिय राजकारणांत हांव आसा। 2005 सालाक हांव म्हणजे हीच मुवमेंट फुडें व्हरपा खातीर खंयची तरी एखादी संस्था जाय त्या वेळाचेर आमी सगळे तरुण जे आसा केपें सांगे सगळे तरुण आसा त्या सगळ्या तरुणांनी युनायटेड ट्रायबल अलायन्स या संस्थेच्या अंतर्गत हे काम सुरू करचे अशा एकमतान ठरले त्या वेळाचेर। आणि ही मुवमेंट जी आसा ही सादारणशी 2011 पर्यंत चल्ली बार्डीचे आंदोलन पर्यंत चल्ले आणि त्या संघटनेचा अध्यक्ष आसलो प्रकाश वेळी। त्यानंतर 2012 सालाक जनरल इलेक्शन जालें आणि त्या वेळाचेर हांव भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन आमदार जालो आणि त्यानंतर 2012 साला उपरांत म्हाका ती ट्रायबल खात्याची जबाबदारी म्हजी आयली आणि अशे स्थिती वेळाचेर म्हणजे जो फुडचो एक खंदरकाळ ते राजकारणांतल्यान भायर उरले अन्य पक्षांक तात्वीक दृश्टिकोनांतल्यान आमचे पटना जालें आणि त्या वेळाचेर हांवें सांगलें की आतां हाजे फुडें म्हजें आनी तुमचें म्हणजे हांव तसो त्या उटा ह्या संघटनेचो हांव कोण ना जाल्यार मेंबर ना जें काम जावपाक जाय कम्युनिटीक न्याय दिवपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान काम करपाक जाय आतां पर्यंत केल्लें आसा आणि जर आमची जर पठना सदर जाय जाल्यार आमी हांगाच आमी एकामेकां कडेन फारकत घेवची तुम्ही माझ्या विषयी काय उलोवचें न्ही आनी हांव तुमच्याच विशयी काय उलयतां एक अंडरस्टँडींग हाजेर आमी करचें हें तांकां सांगून हांव तुमच्या भायर सरलो। पूण प्रत्यक्ष पळयलें जर जायत संबंद 2012 ते 2017 पर्यंत जो कालखंड पळयलो जर जायत जाल्यार म्हाका ट्रायबल लोकांक खात्याचें काम सुरू करपाक दिलें ना। एक दर म्हयन्याक दर 2 म्हयन्यांतल्यान प्रेस घेवन जे आसा न्ही म्हजी सरकाराची आमच्या सगळ्यांची बदनामी हो प्रकार तांणी चालू दवरलो पण हांव केन्नाच ताजेर तुमी साक्ष आसतले हांवें केन्नाच ताजेर रिप्लाय हांव केन्ना दिलेच ना। हांव स्वता काम करत आयलो आनी हांव समाधानी की हांव 2017 पर्यंत आसा न्ही ह्या खात्याक न्याय दिवपा खातीर 25 योजना आंखल्यो आनी प्रत्यक्ष लोकां कडेन इम्प्लिमेंट करपाच्या दृश्टिकोनान ताजो फायदो लोकांक जालो। आता आज जो प्रश्न निर्माण जाता ज्या लोकांकडे म्हजो संबंधच ना
त्या लोकांनी मध्येच उठून मध्ये प्रेस कॉन्फरन्स घेवप आनी म्हजे आरोप करपाक कितें जालें असो एक प्रश्न. आता प्रश्न जो आसा म्हणजे सरकाराचो सभापती, सरकाराचो मंत्री आणि पक्ष किंवा बाकी सरकारांतले आमी लोक म्हज्या खंयच्या तरी एखाद्या पंच सदस्य किंवा सरपंचाक लक्षांत आयलें की म्हज्याच पंचायतीक दोन पंचायती आसा जे ट्रायबल भागांतल्यो प्रामुख्यान साधारणशे 15 संस्थांक पयशे दिले. हाजे पयलीं तो विशय आयिल्लो आसा. 15 संस्थांक पयशे आयले आनी ताजे उपरांत ती सोदाशोध सुरू जाली. ते कार्यक्रम खंय जाले, कशे जाले, कितें जाले आनी बऱ्याच वेळाचेर ते कार्यक्रम जे पावसांत जाले, जून जुलयाक जाले आनी जून जुलयाक जाता आसतना ती प्रत्यक्षांत ती 50 लोक सुद्दां बसपाची अशी स्थिती ती ना आनी त्या वेळाचेर ते 2 लाख 3 लाख रुपया कशे खर्च केले हो एक मुद्दो आयलो. आणि त्या संदर्भातले निवेदन जे आसा सगळ्या कार्यकर्त्यांनी जे म्हणजे मंडळ आसतले, म्हणजे सरपंच सरपंच आसतले, मुख्यमंत्र्याक दिली आणि तेच निवेदन ताणें म्हाका दिलें. कोणाक तरी आमचे पत्रकार बंधूक कळय अशें अशें निवेदन दिल्लें आसा. हांवें ताका थोडीशी सक्ती स्थिती आसा आनी सांगली अशें आमचे एक परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. तो प्रेसाक येतकच तो विशय आसा आनी तो वाढलो. विधानसभा जाता आसतना त्या विधानसभेक तो विशय आयलो. ही एक बाब जाली. दुसरी बाजू तुम्ही जो ऑडिओ व्हायरल जाला तो पळयलो तुमी. ऑडिओ व्हायरल जाला तुम्ही आयकला सगळ्या प्रेसांतून आयला तो. तुमचें नाव घेतलंय म्हणजे आनी म्हजें नाव घातलें एक विशय आसा. पूण तातूंत एक संस्थेक खंयचे तरी एक संस्थेक मुख्यमंत्र्याच्या डिपार्टमेंटांत ताका पयशे सँक्शन जाले. म्हणजे म्हजो कांयच संबंध ना. मुख्यमंत्र्यांच्या खात्यांतले पयशे ताका अप्रूव जाले आनी ताका ते ताका लक्षांक आयले, त्या मंत्र्याक लक्षांक आयले आनी ताणें ज्या तरेन ताणें त्या ऑडिओ जी भाशा वापरली आसा ती सबंद गोंयच्या जनते समोर पावली आसा. हांव ते जे सत्य हांवें आयकलां तो म्हणून ना म्हणून हांव जर न्याय जो आसा न्ही एक आसपाक जाय. तुज्या जर पुर्यो मतदारसंघात किंवा हांगा आजूबाजूचो एखादे कार्यक्रम जाता, कोण तरी दुसरी करता आनी सरकाराची भाशा तुका जर इतलो राग येता, स्वाभाविकपणे म्हज्या 17 संस्थांक म्हाका सांगनासतना हांव सभापती सरकाराचो भाग आसा आसून जर म्हज्या भागांतल्या 17 संस्थांक पयशे दिल्यार म्हाका कितले राग येवपाक जाय. म्हाका राग येवना. हांव शांत आसा. न्ही म्हाका राग आयलो पळय. आतां हें एक कित्याक घडटा हो प्रश्न आमी सरकारा समोर दवरलो, मुख्यमंत्र्याक दवरलो. आतां मुख्यमंत्र्या समोर दवरलो की विधानसभेक आयलो. विधानसभेक ताजेर चवकशी जावपाच्या संदर्भात ही चर्चाय जाली जाल्यार उटा संस्थेक म्हणजे एक प्रकारचो त्रास जावपाचें कारण कितें. म्हणजे उटा संस्थेक त्रास जावपाक जायना हो विशय आसा न्ही. सभापती, मंत्री, मुख्यमंत्री आनी विधानसभा इतल्या कडेन आसपाक जाय आसलो ना. म्हजो प्रश्न आसा की उटा संघटनेक म्हजो संबंदच नासलो तर जाय. तुमचे कडेन कसले बऱ्या वायट्या संदर्भात सुद्दां आमचें नासलें, लागीबाज नाका आसलो तर जाय. म्हाजे आरोप करपा कारण कितें हो एक विशय. दुसरो ते महत्वाचे विशय आरोप करता जाल्यार 3-4 विशय ताणें घेतले. एक विशय घेतलो आमी जे कार्यक्रम करता तो लोकोत्सव संदर्भात. लोकोत्सव ही संकल्पना आमी 2000 आनी 2000 तुमी धरत आसतना हांव आमदार नाशिल्लो. हांव आमदार जालो 2005 म्हणजे आमदार नसताना सादो कार्यकर्ता आसतना हांवें म्हाजी थिंकींग लेवल फुडें व्हरून तो विशय फुडें जालो. मध्यंतरी 2005 जरी आमदार हांव आसलो, हांव 2005 ते 2011 पर्यंत आसलें ऑपोजिशनाक. म्हणजे सत्ता जरी काय आमकां विरोधकांक काडून दिवचे पयशे दिवचे अशी परिस्थिती काय ना, तशी परिस्थिती नासली. पण अशाय स्थितीक हांवें तो म्हजो लोकोत्सव आसा न्ही हांवें फुडें गेलो. मागीर हांव मंत्री जालो
मंत्री जातकच सरकारान म्हाका म्हणटा की थोडोसो म्हाका मदत मेळ्ळी. 2017 ते 22 मेळ्ळें हांव कोण ना न्ही रे, परत परत हांव आमदार ना, मंत्री ना. उलट म्हजे आनी 17 जाणांची एक आसत आशिल्ली 36 नी. अशाय स्थितीक आमी लोकोत्सव फुडें गेलो आनी आज थोडीशी सरकाराची सुमारे आज थोडीशी सरकार मदत मेळपाक लागली आनी आज तुम्ही सगळे म्हणजे साक्षीदार आसा. म्हणजे हो कार्यक्रम साधो गोंय लेवलचे न्ही, हो राष्ट्रीय लेवलचे. म्हणजे एका कार्यक्रमाक एखाद्या खेडेगांवाक जसं न्ही 2.5 लाख 2 लाख लोक जर येता आसत तर जाय ती कॅपॅसिटी. म्हणजे अशा अत्यंत बरी गजाल पळोवपाक जायना आनी त्या लोकोत्सवाचेर पयशे खंयच्यान येले कशे येले ताजेर आरोप जालो. हांव बाब प्रकाश वेळीप आनी ताका सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की ताणें तुका सगळ्या प्रकारचे हांव म्हजे हिशोब आनी बाकी सगळें दिता, सगळ्या प्रकारचे हिशोब. म्हणजे तुजे टीम जे आसा न्ही सगळी फौज घेवन तूं यो, सगळ्या प्रकारचो हिशोब हांव तुका दिता. आनी त्या नंतर तुवें जर म्हाका तुवें सांगलें की हांगाच उरलें अशें सांगलें जाय ती प्रूव केल्लें आसा तर जाय आनी प्रूव करचें अशें म्हणटलें. म्हणजे सगळें प्रकार दिवपाक तयार आसा. आता केन्ना केन्ना कशें आसा दुसऱ्या अत्यंत म्हत्वाचो मुद्दो आसा न्ही तो म्हज्या शाळे संदर्भात बलराम इन्स्टिट्यूट आसा न्ही, आज म्हाका दिसता आजूय म्हाका दिसता म्हाका अभिमान दिसता, म्हजो स्वताचो अभिमान दिसता. आनी ताची दखल घेवन जे आसा न्ही अमेरिकेच्या युनिव्हर्सिटी इन्स्टिट्यूटान जे आसा न्ही म्हाका डॉक्टरेट पावली ह्या विशयाक. एखाद्या ग्रामीण भागातलें एज्युकेशन कशें स्ट्रेंथन जावचें ह्या म्हणजे बलराम इन्स्टिट्यूट आमी 2008 सुरू केलें आनी आजूय आमी आज आश्रम स्कुलाच्या निमित्तान एक जरी बिल्डिंग आमी प्रत्यक्ष सुरू जाली जाल्यार आज रिमोट भागांतल्यो जितल्यो शाळा आसा प्राथमीक शाळा पूर्ण दिसाच्या, सरकाराच्यो शाळा सगळ्यो गोंयभरांतल्यो अर्दी दिसाच्यो शाळा आमी पूर्ण दिसाच्या शाळा. 1000 भुरग्यांची जेवणाची वेवस्था पर दिसाक. ताचे ज्या तरेन स्पोर्ट्स टॅलंट बाकी सगळ्या प्रकारचे जे नर्चर करता आमी ह्या विशया खातीर दीस रात आमी कश्ट करता म्हणजे ग्रामीण भागांतल्या भुरग्यां खातीर. आनी आज म्हाका दिसता म्हाका प्रकाश बाबळी तांची किव येयली. किव इतल्या खातीर येता तो सामाजीक क्षेत्रांतलो मनीस, तो शिक्षण क्षेत्रांतलो मनीस. म्हणजे कशा तरेन बलराम इन्स्टिट्यूट 7 आस्थापनां आज ती चलयता आनी ताजे संदर्भात ताणें उलयलें म्हाका खूब वायट दिसता. म्हणजे गोंयभरांतले देशभरांतले लोक त्या विशया खातीर जर म्हजें कौतुक करता न्ही, म्हज्याच समाजाचो एक मनीस बुजुर्ग नेता बुजुर्ग असो मनीस आसा न्ही तो त्या विशया खातीर म्हणजे निंदा करता ताचो म्हाका म्हाका एक विचारपाचें आसा ह्या सगळ्या फाटल्यान प्रेस कॉन्फरन्स घेण्या फाटल्यान तुम्ही म्हणटा की त्याचो कांय संबंध ना मंत्री विधानसभा माझे विषय म्हाका जाण आरोप केला कंप्लीट करपाचो. ह्या विशयाचेर जो आरोप केलो पळय जी ताणें एक आरोप केलो की आमची बलराम डे केअर जी शाळा आसा ती सरकाराच्या आमच्या चलता जे क्वॉर्टर्स जे रिकामे आशिल्ले क्वॉर्टर्स PWचे तातूंत चलता. आनी त्या संदर्भात तांणी आमी सरकाराचे रेंट जे आसा आमी फारीक करपाचें. इतलें आमी काम करता सरकारा कडेन मुख्यमंत्र्या कडेन आमी सांगलें आसा की आमकां तें पे आवट करचें. आतां ते पे आवट आमी करता सरकाराचे संबंध आमचो आसा जर जायत न्ही ते पयशे खाले किंवा त्या पयशांचे आरोप रमेश लोळचे करपाक हाजो संबंध कितें आसा. म्हणजे जर आमी सरकारान फाल्यां सांगलें की बाबा तुका आमी पे आवट करिना जाल्यार आमकां तें भरचेंच पडटलें न्ही तें भरतलें न्ही. आमी ना म्हणना न्ही आमी बाबा सरकाराक आमी लुबाडणें फिटींग दिलें अशें ना. ताजी एक क्लियरिटी आसा न्ही सगळ्या घेवपाक जाय. आमचें डे केअर स्कूल हें गव्हर्मेंटाच्या क्वॉर्टर्सांत चलता. आमी क्वॉर्टर्सांत तेजें भाडें सरकाराक फारीक करपाचें आसा. आमी इतले बरे म्हणजे अनेक प्रकारचे काम बरें करता आसा. सरकार म्हणजे आमच्या सरकारान सरकारा कडेन तें पे आवट करचें अशें म्हणून आमी आमचो प्रस्ताव करता. समज सरकारान जर आमी तें पे आवट केलें नासत जर जायत न्ही फाल्यां आमी ते पयशे भरतले. म्हणजे ताचेर आरोप आमी करपाक जातल्यान कितें करपाक सिद्ध करपाक म्हणजे हे विशय आसा. त्यामुळे म्हाका इतलें दिसता की हें सगळें करता आसतना म्हणजे प्रकाश बाब वेळीप आमचो एक ह्या सगळ्या मुवमेंटाक आशिल्लो म्हणजे सामाजीक शिक्षणीक मेळाचेर आसा तो म्हणजे सहकार क्षेत्रांत आसा आनी एक रेस्पेक्ट आसा तो एक वेगळ्या प्रकारचो
आदर मान आसा अशें आसतना सुद्दां तो जेन्ना उलयता त्यामुळे म्हाका तेंच म्हणजे आसा ताज्या 70 वर्सां जाल्लीं आसा म्हणजे 60 नंतर ते बुद्धी कशें म्हणटा आमी ह्या म्हणटा आं लाठी बुद्धी म्हणटा म्हणजे आपले सरकारी नंतर आसा न्ही बाळबुद्धी जी आसा न्ही म्हणजे तो आतां हातूंत गेल्लो आसा म्हाका ताज्या संदर्भात काय उलोवपाचें ना आज हांवें विशेश करून ती प्रेस कॉन्फरन्स घेवन जे सगळ्या पिरियडान दिता त्या खातीर ताजे बरोबर जे भशेन ते तरूण आसात म्हणजे एक त्या तरुणाक जे आसा न्ही एक तर बऱ्या तरेचें शिक्षण दिवचें आनी जर ताका अजून जर क्लियरिटी म्हणजे शाळे संदर्भात एक विशय ताणें काडलो म्हणजे ताणें एक विशय काडलो 43 करोडाचे फ्रॉड केलो 43 म्हणजे मुळात जी आश्रमशाळा बांदली ताजो टोटल कॉस्ट आसा तो 29 CR आमी पेपर दिलो म्हणजे 20 म्हणजे प्रत्यक्ष स्कूल बिल्डिंग हॉस्टेल बिल्डिंग बाकी सगळें मेळून आसा न्ही 29 CR म्हणजे हे आनी बांदताय कोण GSIC बांदता म्हणजे आज ते हँडओव्हर केलो म्हणजे तातूंतल्यान म्हणजे चुकीचो मेसेज लोकांक दिवपाक सोदता म्हणजे तुले 43 करोड म्हणजे तातूंत हांवें भ्रश्टाचार केलो म्हणजे त्या प्रकाश वेळपान तांणी सिद्ध करली ह्या 43 करोड म्हणजे केन्ना केन्ना कशें ताजे बरोबरचे सांगाती आसता पळय न्ही सांगाती ते पिवळ्या नदरेचे आसता म्हणजे ताका जग सगळें पिवळें दिसता आणि तातूंत कोण हांव सांग म्हाका पूण ताका मिसगायड केला म्हणटा तुमी मिसगायड केला म्हाका हांव ते म्हणटा म्हाजे क्रेडीट आसा ज्या देवळाचेर त्या वेळाचेर आज पर्यंत हांवें म्हजेर कोणेंच म्हणजे म्हणजे आज पर्यंत सादे भ्रश्टाचाराचो आरोप हांव ज्या क्षणा म्हजेर रमेश तळकाचे भ्रश्टाचाराचो आरोप येतलो त्या क्षणार राजकारण सोडून जे आसा न्ही म्हजे इंट्रस्ट आसा राजकारणापेक्षा समाजकारणात आनी त्यामुळे ते ह्या सगळ्या म्हणजे कोणें जर अशा प्रकारचे हे सिद्ध केले आसत जाल्यार हांव त्या क्षणात रिजायन जावंक बरोबर नाही एक डायरेक्ट प्रश्न आता हे सगळे जे चल्लां त्याच्या फाटल्यान गोविंद गावडेंचो हात आसा काय ना तुमकां कितें दिसता नाही कशें आसा कोणाचो हात आसता म्हाका खबर ना समर्थन ते समर्थन जर कोणी कोणाचे आसत ना पूण तेका समर्थन दिता आसतना तुमकां ओपोज कित्याक करता संबंध आसा न्ही म्हजो संबंध त्या उठा संघटने खंयचोच ना त्यामुळे बरोय ना वायटूय ना पूण सर ते तेका जेन्ना समर्थन ह्या सगळ्या गजालींचे मरे तांकां आरोप आसा ते खंडन करता आनी ह्या म्हणजे अशा प्रकारे वृत्तीचो हांव निशेध करता तांकां जेन्ना समर्थक करता आसतना तुमकां कित्याक ओपोज करता ते तुमचे एलिगेशन कित्याक करता पळय एक गजाल कशें आसा आज जितल्यो जे ट्रायबल मुवमेंट जाले पळय सांग त्यो काणकोणांत जाता म्हजे कडच्यान सुद्दां म्हणजे काकोयचे मुवमेंट म्हजे कडच्यान सुद्दां उठाचे मुवमेंट म्हजे कडच्यान सुद्दां म्हणजे जे आज म्हणजे ह्या सगळ्या ट्रायबल मुवमेंटाचे केंद्रबिंदू जे आसा न्ही काणकोण आनी हांव म्हणजे आज कशें हांवें तात्वीक दृश्टिकोनांतल्या पठना त्यामुळे तांचे फारकत घेतला आनी म्हज्या कामाची दिशा हांव वेगळी म्हणजे श्रमदान वचून दी राजकीय सामाजीक क्षेत्रांतली दिशाच वेगळी म्हणजे हांव फक्त केवळ ट्रायबल लोकां पुरतोच हांव रावना म्हणजे राजकारण सामाजीकरणाच्या गोंयच्या हिता खातीर हांव कितें करूं शकता त्या दृश्टिकोनांत हांव बदलली आनी आज कांय जाणांक जे आसा न्ही आज रमेश तळको व्हड जायत चल्ला म्हणजे म्हजी म्हणजे आज ती डॉक्टरेट जावं आनी अन्य खंयचे कांय लोकांक दुखप जे आसा ती स्वाभावीक न्ही म्हणजे रमेश तळको व्हड जालो जायत ती बारीक दुसरो मनीस जो आसा न्ही तो ल्हान जाता पण हांव म्हजें म्हणणें आसा की हांव व्हड जालो पळय आसा न्ही तो स्वताच्या कश्टार हांवें जायन व्हडली बांदली हांवें कोणाचो विश्वास करूना आनी आयची घडये हांव सांगता तुका म्हाका कोणाच्या संदर्भात विकृत म्हणजे कोणाची हांव एकदां मुख्यमंत्र्याक सांगलें हांवें ह्या टर्माक मूय सुद्दां मानलें ना कोणाचें एक सुद्दां नांव कोणाचें रिवेक दवरना म्हणजे राजकीय आनी सामाजीक आसा त्यामुळे की दूख कितें आसा हांवें जर कोणाच्या विशयान केन्नाच द्वेश करूना कोणाचेच वायट करूना असं म्हणटाय जाल्यार ह्या अशा तरेचे लोक आरोप करून समाजामध्ये एक प्रकारची म्हजी प्रतिमा आसा न्ही ते म्हणजे टाकपाचो प्रयत्न करतात की त्यामुळे हांव इतलें सांगता की अशा लोकांक जे आसा की योग्य वेळाचेर चूक तुम्ही न्ही आयज जो निषेध करता तो उटा संघटनेचो करता की आयज ज्या लोकांनी पत्रकार परिशद घेतली तेंचो करता उटा संघटनेचो न्ही उटा संघटनेचे प्रतिनिधी म्हणून बसल्या हो सगळो जो संघर्श तो आदिवासींचो नेतो कोण हे ठरोवपा खातीर चल्ला नाल्यार तुमचे एलिगेशन कित्याक खबर ना हांव जेन्ना म्हजेर आरोप जाले ते हांवें आज पर्यंत पळय
2012 ते 2017 पर्यंत म्हणजे जितले आरोप झाले पळय काम करता आसतना म्हणजे एज ए मंत्री आसतना हांवें केन्नाच तुमच्या अभिप्राय दिवपाक कितें दिलो की हांव मंत्री आसा हांवें काम करपाचें हांव करता म्हजी स्वताची कॉन्फिडन्स आनी हांव करत गेलो आनी ताजी दखल जी आसा न्ही सबंद गोंयभरचे लोक आसा पूण हाका लागून शेड्यूल ट्रायब कम्युनिटी आसा न्ही ताचेर फायदो जावपाचो सोडून नुकसान जाता अशें दिसता सगळे जातात नाही अशेंच की जे बेजीक जे काय नीड्स बेजीक प्रश्न आसा कम्युनिटीचे आसा ते खरें जॉयंट लेवल व्हरपाचें सर्वे व्हरपाचें चिकलफीक करपाचो गोविंद गावडेचेर जेन्ना आरोप जातालो तेन्ना प्रत्येक फावटी म्हणटा हो एक एसटी समाजाचो मनीस मंत्री जाला म्हणून आपणाचेर काही लोक विशेष लोक आपणाचेर आरोप सकयल उडोवपाक पूण आतां तुमी हांवें जी म्हज्या मतदारसंघात जी पूर्ण एपिसोड सांगलो आसा म्हज्या मतदारसंघात जे घडला ताजे कडेन हांव केला बाकी हांव तुमच्या मतदारसंघात ज्यो 17 संस्था आसात पळय तांकां मदत दिल्या त्यो काँग्रेसच्यो तुमचे विरोधी त्यो कितें म्हणटा त्यो 17 संस्था आसात पळय एक गांव निवडून येतकच जे आसा न्ही ते लोक म्हजे सगळे म्हजे ते कोण कोणाचे पण एटलिस्ट जेन्ना एक संस्थेक जर दिता ताका जर इतलो राग येतलो जायत न्ही जाल्यार स्वाभावीकपणे आसा न्ही एक सभापतीचो प्रोटोकॉल सांगून बाबा तांकां बाबा ह्या संस्थेक आमी पयशे दिला एटलिस्ट ती त्या कार्यक्रमाक तूं वचपाक जाय त्या कार्यक्रमाक तुजे पंच आसतले सरपंच आसतले तूं चल अशें सांगपाक जाय रिझन कितें आयलें तुमी सादारण तानोडे तुमी ह्या विशया संदर्भात कालय जो विशय जालो पळय त्यामुळे ताची चवकशी जातली जावपाक आसता अशें ताणें मंत्र्यान मान्य केली सर तुम्ही म्हटलं न्ही एलिगेशन प्रूव्ह करचें म्हणून तुम्ही पॉलिटिक्स करता म्हणून समज ते एलिगेशन प्रूव्ह करूं शकना जाल्यार पुढे जे एलिगेशन शकन जाल्यार पळय तेणे कशें आसा शकन जाल्यार तूं तांकां विचारपाक जाय तो प्रश्न पूण तुमी कितें डिमांड करता समज ते एलिगेशन प्रूव्ह करूं शकना जाल्यार समज म्हणून सांगलें तुका म्हजे एक प्रश्न आसा म्हणजे हांव जे संदर्भ आसा न्ही ते बलराम शिक्षण संस्थे संदर्भातले आर्थीक वेव्हारा संदर्भातले पूर्ण म्हणजे किताब खंय आसा आनी हांवें खर्च करूं ना ते जे सारखे मानला ते कितले पयशे खर्च केला कशे खर्च केला ते आनी तेवूय खंयचे आसा हांव मंत्री ना त्या कालखंडात जे 2017 ते 2022 ह्या कालखंडात त्या कालखंडात ट्रायबल वेलफेअर खात्याचो मंत्री गोविंद त्या म्हणजे म्हज्याय मंत्रीच्या कालखंडामध्ये ते काम कंप्लीट जालें अशें ना प्रयत्न दिल्लीच्यान पयशे हाडप जे आसा तो प्रयत्न होतो त्या प्रयत्न दुसरो जो विशय आसा लोकोत्सवा संदर्भात आसा न्ही हांव एक हांव सांगता अशें न्ही तो जर इव्हेंट मॅनेजमेंटाक दिला आसत तर जायत न्ही जाल्यार ताजें व्हॅल्युएशन जें आसा न्ही 5 ते 7 कोटी म्हणजे पाळोळी बीच धरून आगोंद बीच धरून लोलये बीच धरून जे आसा न्ही सबंद काणकोणकर येदो मोठो कार्यक्रम करपाचे म्हणजे जवळ जवळ देशभरांतले 2-2.5 लाख खेचून हाडपाचे आसा न्ही पण अशा ह्या कार्यक्रमाचे आसा न्ही खंय तरी गालबोट ते राबवता तोय आसा तेय सगळें उक्तें आसा तुमी हेर पळयात कशे कार्यक्रम करता जर तुमकां जर म्हाजे कडेन जर बरें आसत जाल्यार ते शिकून घेयात करप दुसरे कडेन करचें पडटलें पयर आमी बातमी छापली की हे प्रकरण मिटलें दोगांकूय समजयलें आनी हें प्रकरण मिटलें अशें जातलें पूण आतां ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक लागून हें परत वाडटा अशें दिसना हें परत भितूंतल्यान हांव प्रेस करपाक हांव कोणाचें करूं ना फक्त हांवें म्हज्या मतदारसंघात ज्यो 17 संस्था दिल्यो म्हणजे स्वाभाविकपणे हांव त्या सरकाराचो एक मुख्य घटक आनी मुख्य घटक आसले कारणान म्हाका खबर आसपाक जाय की बाबा ह्या संस्थांक ते पयशे दिले तीच विशय आसा न्ही तो मुख्यमंत्र्याक आमी दवरलो तोच विशय आमी आमच्या अध्यक्षांक दवरलो लक्षांत म्हणजे हांवें प्रॉपर फॉर्माचेर दवरलो म्हणजे मदीं तरी आमी तुमची प्रेस आयले जाल्यार अशी गजाल घडला आनी ती गजाल जी आसा विधानसभा चालू आसले कारणान ती गजाल मागीर विरोधी पक्षाच्या लोकांनी आडयली म्हणजे तो विशय वाडलो आणि तो विषय चर्चाय जालो आणि चर्चाय जातकच की त्या संदर्भातली की चौकशी जावची मंत्र्यानं मान्य केला मुख्यमंत्र्यानं मान्य केला हांवें ताजेर म्हजो कॉमेंट अशें आसतना तो विशय वाडोवपाचो विशय कांयच ना रमेश बाब तो ऑडिओ लीक जाला पळया तो ऑडिओ असो लोक म्हणटात की तुमच्या माध्यमांतल्यान बीन लीक जाला काय म्हणून हांव सांगता हांगा देवाक समोरून सांगता तो व्हिडिओ हांवें व्हायरल करूं ना
पण तुम्ही तो मिटिंगेन वाजयलो म्हणजे? 4 जाणांची जी मिटिंग झाली सीएमा बरोबर meeting आसली. मिटिंगवर वाजयलो मिटिंगवर ओके ओवरऑल सिच्युएशन पळयत जाल्यार तुवें एक स्टेटमेंट फाटल्यान दिसांनी आमकां म्हटलेलें की आपूण आख्खे गोंयचे हे मागतलो म्हणून ते एज फार एज ते फाटल्या दिसांनी तुमचे ते नदरे काडलेले पण कशाचा जेन्ना म्हज्या मतदारसंघात जावंक शकता ते अन्य कडे जावं ते चौकशी करता. सो मागले तुमी ते मागले हांव ते दिल्ल्या सामने दिवना. येस थँक्यू. तर तुमकां दिसता की उठा संघटना जी आसा ती खंय तरी राजकीय जाल्या सध्या म्हणून आणि आदिवासींचे प्रश्न आणि बाकीचे प्रश्न थंय उरल्या. नाही तांकां कशें ताणें आज ज्या तांचे प्रेस घेतली बस की म्हाका टार्गेट करपा खातीर पण हेचे फाटल्यान कोण ते तुम्ही सांगा हे प्रेस कॉन्फरन्स तेंचे आज घेवन अरे हांवें फाटल्यान सांगपाक करत ना. प्रकाश वेळीप जो आसा तो कोणाचे समर्थक ते सगळे? आयकत प्रकाश वेळीप अत्यंत सिनियर म्हणजे तो ज्येश्ठ आनी अशें सगळ्या सामाजीक क्षेत्रांत किंवा राजकीय क्षेत्रांत आशिल्लो म्हणजे दिग्गज म्हणजे तो आसलो ताका समाजांतले बरे वायट्या संदर्भांत ताका खबर आसा. नाही, नाही, नाही. हांव बाकीचे आरोप करता मागीर एक बुजुर्ग मनशान जे आसा न्ही अशा तरेचे हे घडची न्ही. हो प्रश्न कित्या खातीर आयलो की विधानसभा तुम्ही मंत्री इतल्या पुरतो तो मर्यादित प्रश्न आसलो ते मदीं कितें आयले हांव तोच विशय न्हू. विशय तेचे खातीर विशय तोच. येस थँक्यू.